नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. नवी दिल्लीत जाल्ल्या NXT कॉन्क्लेवान उलोवप करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अस्तंत आशियान व्यत्यय आयिल्ल्यान लेगीत संवसारीक पांवड्यार भारत एक बरी मान्यताय मेळिल्लें राष्ट्र थारलां अशें सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 2 दिसांच्या आसामाच्या दौऱ्यार आसतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज गुवाहाटी सावन प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधीचो 22वा हप्तो जारी करतले. अस्तंत आशियांतल्या वाठारांतल्या गंभीर परिस्थितीचेर चर्चा करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इराणाचे राष्ट्राध्यक्ष मसूद पेझेशकियन हांचे कडेन संवाद साधलो. आतां पुराय खबरो. विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे प्रवक्ते रणदीप जयस्वाल हांणी फाटल्या कांय दिसांनी विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी इराणाचे मंत्री सय्यद अब्बास अरक्ची वांगडा 3 फावटी भासाभास केली अशें सांगलें. भारताचे जहाज येरादारी आनी उर्जा सुरक्षा संबंदीत प्रस्नांचेर दोनूय फुडाऱ्यां मदीं चर्चा जाली अशें तांणी सांगलें. Shifted several Indian nationals, including students and pilgrims, who were based in Tehran to other safer locations and cities in the country. We are also assisting Indian nationals who wish to travel to Azerbaijan and Armenia and from there to take commercial flights to return home. We are assisting them with visas. We are also assisting them with land border crossings. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी शेती मळार खास करून कृशी अन्न प्रणालीत बायलांच्या नेतृत्वाक उर्बा दिवप म्हत्वाचें अशें सांगलां. कृशी अन्न प्रणालीत बायलांचे भुमिके विशीं संवसारीक परिशदेचें तांणी काल नवी दिल्लीत उक्तावण केलें. भारतांत बायलांच्या फुडारपणा खाला उदरगतीचें धोरण स्विकारलां. सगळ्या पावंड्यार बायलांचो चड वांटो आसल्यार लैंगीक समानताय तिगोवन दवरून शेती उदरगतीक चालना मेळटली अशें तांणी सांगलें. फसल को बोने, काटने, प्रसंस्करण करने और हाट बाजार में ले जाने जैसे सभी गतिविधियों में महिलाएं महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं. मछली पालन, मधुमक्खी पालन, पशुपालन, वन्य उपजों के समुचित उपयोग तथा कृषि पर आधारित उद्यमों को चलाने जैसे अनेक क्षेत्रों में हमारी माताएं, बहनें और बेटियां अथक परिश्रम करती हैं. वे कृषि अर्थव्यवस्था को अमूल्य योगदान देते हैं. देशांतल्या शेतकी मळार बायलां म्हत्वाचें योगदान दितात अशें कृषी मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगलें. ICAR धोरण प्रभावीपणान चालीक लावपा खातीर एक माची सुरू करतले अशी माहिती तांणी मुखार दिली. किसान कल्याण के लिए हम लोगों ने संपूर्ण जानकारी के साथ एक ही AI डिजिटल प्लेटफॉर्म बन जाए भारत विस्तार, और इसलिए उसके प्रथम चरण को भी लॉन्च किया है, जिसमें किसान को सारी जानकारी एक फोन कॉल पर भी उसकी भाषा में देने का काम किया जाएगा. अस्तंत आशियान व्यत्यय येवन लेगीत संवसारीक पावंड्यार भारत एक बरी मान्यताय मेळिल्लें राष्ट्र थारलां अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. काल नवी दिल्लीत जाल्ल्या NXT कॉन्क्लेवान उलोवप करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या वाठारांत आव्हानात्मक परिस्थिती आसून लेगीत देश स्थिर आनी लवचीक आसा अशें सांगलें. अस्तंत आशियांतल्या संघर्शाक लागून पुरवण साखळींतल्या व्यत्ययाक तोंड दिवपा खातीर सरकार परिस्थितीचेर बारीकसाणेन नदर दवरता अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. उर्जा क्षेत्रांत संबंदीत आव्हानाक तोंड दिवपाची सरकाराची वचनबद्धतायेची तांणी तोखणाय केली आनी तेल उत्पादनाक प्रोत्साहन दिवप, उर्जा मेळावेचो विस्तार करप आनी क्षेत्रांत आत्मनिर्भरताय घटमूट करपाचे यत्न सुरू आसात अशें तांणी मुखार सांगलें. प्रधानमंत्री मोदी आयज सावन 2 दिसांच्या आसामाच्या दौऱ्यार आसतले. ह्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री मोदी जायत्या राज्यांत 47,800 कोटी रुपया परस चड मोलाचे जायते उदरगत प्रकल्प सुरू करतले. ते दनपरां कोक्राझार पावतले आनी भूमिपूजन उपरांत बुन्यादी फातर बसोवन 4,570 कोटी रुपयाच्या मोलाच्या प्रकल्पांक बावटो दाखयतले. ह्याच वेळार ते कोक्राझारांत रेल्वे नियतकालीक ओव्हरहॉलिंग कार्यशाळेचे बुन्याद घालतले आनी कामाख्या चार्लापल्ली अमृत भारत एक्सप्रेस, गुवाहाटी न्यू जलपैगुरी एक्सप्रेस आनी नारंगी अगारताला एक्सप्रेस ह्या गाडयांक 5वो बावटो दाखयतले. प्रधानमंत्री मोदी आयज गुवाहाटी सावन प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधीचो 22वा हप्तो जारी करतले. केंद्रीय कृषी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी प्रधानमंत्री मोदी सुमार 9 कोटी 32 लाख शेतकारांच्या बँक खात्यांत डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्स्फरांतल्यान 18,640 कोटी रुपया जारी करतले अशें सांगलां. अनुदानाची पूरक मागणी 2025-26 वर्सा खातीर ह्या विशयाचेर लोकसभेंत फुडली चर्चा आनी मतदान जातलें. सभाघरांत जाल्ले चर्चेक अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण जाप दितली. राज्यसभेन ग्रामीण उदरगत मंत्रालयाच्या वावराचेर फुडली चर्चा जातली.
काल लोकसभेन केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी अस्तंत आशियान चालू आशिल्ल्या संघर्शाक लागून संवसारीक उर्जेची पुरवण खंडीत जाल्ल्यान सरकारान घेतिल्ल्या पावलांचेर निवेदन केलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी आपणे सदांच सभाघराचें कामकाज निपक्षपणान, शिस्तीन, संतुलीतपणान आनी नेमा प्रमाण चलचें हे खातीर सदांच यत्न केल्यात अशें सांगलें. सभाघराचो मान, शिश्टाचार आनी प्रतिश्ठा सातत्यान तिगोवन दवरपाचो आनी सगळ्या वांगड्यांक फावो ती संद दिवपाचो आपूण यत्न करता अशें तांणी मुखार सांगलें. मेरा हमेशा ये प्रयास रहता है कि सदन की गरिमा, मर्यादा और प्रतिष्ठा में उत्तरोत्तर वृद्धि होती रहे. हमारे संविधान द्वारा स्थापित संसदीय लोकतंत्र की व्यवस्था में मेरा हमेशा अटूट विश्वास रहा है. अस्तंत आशियांतल्या वाठारांतल्या गंभीर परिस्थितीचेर चर्चा करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी इराणी राष्ट्राध्यक्ष मसूद पेझेशकियन हांचे वांगडा संवाद साधलो. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान प्रधानमंत्री मोदी हांणी तणाव वाडून नागरिकांचे जीव वचपाक तशेंच नागरीक मुळाव्या साधन सुविधांचो लुकसाण जाल्ल्याचो हुस्को उक्तायलो. भारतीय नागरिकांची सुरक्षीतताय आनी सुरक्षा तशेंच उर्जेची आडमेळी नासतना संक्रमणाची गरज भारताची मुखेल प्राधान्य उरल्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नदरेक हाडलें. शांतताय आनी स्थिरताये खातीर भारताची वचनबद्धताय उक्तायली आनी संवाद आनी मुत्सेगिरी करपाचो उलो तांणी ह्या वेळार मारलो. मोरारजी देसाय नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ योग आयज नवी दिल्लीत योग महोत्सव 2026 घडोवन हाडटा. आयुष मंत्री प्रतापराव जाधव ह्या कार्यावळीक हाजीर आसतले. मंत्रालयान 100 दिसांची कार्यावळ घडोवन हाडल्या जंय 100 संघटना 100 सुवातींनी आनी शारांनी योगाक चालना दिला. 21 जून हो आंतरराष्ट्रीय योग दीस म्हणून जाहीर करपाचो इतिहासीक निर्णय संयुक्त राष्ट्रांच्या सार्वत्रिक सभेन 2014 वर्सा घेतिल्लो अशें जाधव हांणी सांगलें. तांणी संवसारभर योगाक मान्यताय मेळप ही देशाक अभिमानाची गजाल आसा आनी योग हो भारताच्या संस्कृतीक आनी आध्यात्मीक दायजाचो एक अभिन्न भाग आशिल्ल्याचें तांणी स्पश्ट केलें. इस्रायलाच्या हल्ल्याक लागून इराणी अणुकेंद्रीय शास्त्रज्ञांक मरण आयलां अशें इस्रायलाचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांणी सांगलां. काल रातीं पत्रकार परिशदेन उलयतना तांणी इराणाचे नवे सर्वोच्च फुडारी आयातोल्ला मुज्तबा खामेनी हांचो निशेध केलो. तशेंच तांणी स्वतंत्रताये खातीर नवो मार्ग येवपाचो खीण आयला अशें सांगलें. घरांची वळेरी आनी घरां बांदपाचेर लक्ष केंद्रीत करपाक जनगणना 2027चो पयलो पावंडो जुलय 2026 वर्सा नागालँडात सुरू जातलो अशें अधिकाऱ्यांनी आयज सांगलें. नागालँडाचे मुख्यमंत्री निफू रियो हांणी कोहिमात जाल्ले बसकेन अशें सांगलें. 2027 वर्साची जनगणना राज्या खातीर म्हत्वाची थारतली अशें तांणी मुखार सांगलें. नागालँडाच्या दशकांतल्यान लोकसंख्येची वाडीची प्रमाणान राष्ट्रीय सरासरीच्या तुळेन व्यत्यय दिसून आयला अशें तांणी नदरेक हाडलें. भारतीय हवामान खात्यान आयतारा मेरेन अरुणाचल प्रदेशांत उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. तशेंच आयज आसाम, मेघालय, हिमालय, अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम हांगा व्हड पावसाची परिस्थिती आसतली अशें सांगलां. फुटबॉलांत काल यांकोनांतल्या थुबुन्ना स्टेडियमाचेर जाल्ल्या 2 आंतरराष्ट्रीय मॅचींतल्या पयल्या मॅचींत 17 वर्सां पिराये सकयल्या भारतीय बायलांच्या पंगडान म्यानमाराक 2-8-0 अशी मात करून प्रितिका बार्मनान 2 गूण मेळयले. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. नवी दिल्लींत जाल्ल्या NXT कॉन्क्लेवान उलोवप करतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी अस्तंत आशियान व्यत्यय आयिल्ल्यान लेगीत संवसारीक पावंड्यार भारत एक बरी मान्यताय मेळिल्लें राष्ट्र थारलां अशें सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 2 दिसांच्या आसामाच्या दौऱ्यार आसतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज गुवाहाटी सावन प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधीचो 22वो हप्तो जारी करतले. अस्तंत आशियांतल्या वाठारांतल्या गंभीर परिस्थितीचेर चर्चा करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी इराणी
राष्ट्राध्यक्ष मसूद पेझेशकियन हांचे कडेन संवाद साधलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबऱ्यो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.